नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज लिस्बनाक वचपाक भायर सरली. ती पुर्तुगाल आनी स्लोवाकिया हांगच्या दोन राष्ट्रांच्या राज्य भोंवडेचो पयलो पावडो पुराय करतली. पुर्तुगालाक भेट दितना राष्ट्रपती मुर्मू आपल्या समकक्ष राष्ट्रपती मार्सेलो रिबेलो द सोसा हांकां मेळटल्यो आनी प्रतिनिधी मंडळ पातळेचेर उलोवणी करतल्यो. तशेंच पुर्तुगालाचो प्रधानमंत्री लुईस मॉन्टेनिग्रो आनी राष्ट्रीय सभेचो अध्यक्ष जोसेफ पेद्रो बांक्रो हांचे कडेन तांची भेट जातली. स्लोवाकियांत राष्ट्राध्यक्ष मुर्मू स्लोवाकियाच्यो अध्यक्ष पीटर पेलेग्रिनी आनी प्रधानमंत्री रॉबर्ट फिको हांचे वांगडा द्विपक्षीय बसका घेतल्यो. हे भेटी वरवीं भारताच्या पुर्तुगाला कडेन वाडत आशिल्ल्या संबंदांक आनीक चालना मेळटली. स्लोवाकिया ही भारताच्या राष्ट्रपतींची 29 वर्सां उपरांतची पयली भेट आसा. राष्ट्रपतीचे राज्य भेटेक लागून भारत, पुर्तुगाल आनी स्लोवाकिया हांचे मदले द्विपक्षीय संबंद आनीक घटमूट करपाची संद मेळटली आनी भारत युरोपीय संघाचे संबंद घटमूट जातले. फाटल्या 10 वर्सांत देशाच्या चारूय कोनशाक जोडपा खातीर मुळावी बांदावळ घटमूट करपा खातीर सरकारान समर्पीत यत्न केल्यात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. तामिळनाडून पयलो उब्या लिफ्ट दर्या पुलाचें उक्तावण करतना आनी 8,300 कोटी रुपयाच्या प्रकल्पांचे बुनयादी फातर घातल्या उपरांत ते उलयताले. तामिळनाडूची उदरगत राष्ट्राचे उदरगतींत योगदान दिता. ह्या प्रकल्पाक रामनवमीचेर भेट अशें म्हणत ताणें संगम साहित्याक भगवान रामाचो उल्लेख आशिल्ल्याचो उगडास केलो. प्रधानमंत्र्यान आपल्या भाशणांत रामेश्वरान जल्मल्ले आदले राष्ट्रपती अब्दुल कलामांचो उल्लेख करून विज्ञान अध्यात्मा कडेन कशें जोडटा तें तांच्या जिवितांतल्यान दिसून येता अशें सांगलें. श्री मोदी हांणी पुर्विल्ले तामीळ संस्कृताय आनी भाशेचें म्हत्व सांगून तंत्रगिन्यान परंपरेक खंय मेळटा हाची एक देख म्हळ्यार हो पूल आसा अशें सांगलें. उब्या उखलपाच्या दर्या पुलाक 20व्या शेंकड्यांतलो अद्भुत अशें म्हणत तांणी पयल्या उब्या उखलपाच्या दर्या पुलाचेर काम करपी अभियंत्याक परबीं दिली आनी तांचे उपकार मानले. जंय फुडाराक तारवां आनी गाडयो ताचो बरो उपेग करतले हाका लागून वेवसाय, वेपार, पर्यटनाची सोय वाडटली आनी लोकांक नोकऱ्यो मेळटल्यो अशें तांणी मुखार म्हटलां. सत्ता आनी पद हाचे खातीर भाजपान आपले विचारसरणे कडेन केन्नाच तडजोड करूंक ना अशें भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांणी आयज सांगलें. नवी दिल्लींतल्या भाजपाच्या मुखेल कार्यालयान पक्षाच्या स्थापणूक दिसा निमतान ते कार्यकर्त्यांक संबोधीत करताले. पक्षाची विचारसरणी भारतीय परंपरेक आनी संस्कृतायेक संबंदीत आसा. भाजपा हो कार्यकर्त्यांचेर आदारिल्लो आनी भौशीक पक्षूय आसा. समाजवेशक आनी मानवतावादी वाड करपाक कटिबद्ध आसा आनी ताका लागून ताका संवसारांतलो सगळ्यात व्हडलो राजकीय पक्ष जावंक दिला अशें तांणी मुखार सांगलें. तशेंच श्यामा प्रसाद मुखर्जी, पंडीत दीनदयाल उपाध्याय, अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण अडवाणी आनी जगन्नाथ राव जोशी हांचो आस्पाव आशिल्ल्या जनसंघ आनी भाजपाच्या संस्थापक बापूय आनी वाद्य फुडाऱ्यांचोय उगडास श्री नड्डा हांणी केलो. फुडल्या सप्तका खातीर पक्षाचे कार्यकर्ते सुमार 5 लाख बुथांक भेट दितले आनी जनसंघाच्या वांगड्यांक वा भाजपाच्या खंयच्याय संस्थापक वांगड्यांक भेट दितले असो उल्लेख श्री नड्डा हांणी केलो. मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे वांगडा भाजप अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा आनी भारतीय जनता पक्षाच्या 45व्या स्थापणूक दिसा खातीर पार्टी कार्यकर्त्यांक परबीं दिली. आयज देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी रामनवमी धर्मीक उर्बे उमेदीन मनयतात. ह्या उत्सवांत विष्णूचो 7वो अवतार भगवान रामाचो जल्म जाता. अयोध्यांत भगवान श्रीरामाचो जल्मदीस मनयवपाक संवसाराच्या सगळ्या कोनशांतल्यान भक्त आयल्यात. मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशवासियांक रामनवमीची परबीं भेटयल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हो उत्सव प्रतिनिधित्व करता त्या धर्म, न्याय आनी कर्तव्याच्या मूल्यांचेर भर दिलो. प्रधानमंत्री मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलें की प्रभू श्रीरामाचे आशिर्वाद सदांच आमचे बरोबर आसतले आनी आमच्या सगळ्या वावरांत आमकां मार्गदर्शन करतले. IPL T20 क्रिकेटान आयज हैदराबादांत सनरायझर्स हैदराबाद आनी गुजरात टायटन्स हांचे मदीं खेळ जातलो. सांजे 7:30 वरांचेर राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमाचेर ही मॅच सुरू जावपाची आसा. 3 पैकी 2 मॅचींनी जैत मेळयल्लो गुजरात आनी गुणतालिकेंत 3ऱ्या क्रमांकाचेर आसा जाल्यार 4 पैकी फकत 1 मॅच जिखिल्लो हैदराबाद गुणतालिकेंत सकयल आसा. मजगतीं काल रातीं चंदीगडांतल्या महाराजा
यादविंद्र सिंग आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमार राजस्थान रॉयल्स पंजाब किंग्सांक 50 धांवड्यांनी हारयलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें.